पक्ष सोडून गेल्ल्या भाजपाच्या पोरण्या फुडाऱ्यांक आमी परतून हाडपाचो प्रयत्न करतले. बीजेपीचो नवो अध्यक्ष दामू नाईकच्या ह्या विधानाचेर गोंयचो आदलो मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हाणें उतर करतना सांगलें की 2022 वेंचणुकेच्या थोड्या दिसां पयलीं बीजेपीन तांचो विश्वासघात केलो आनी तांचो अपमान केल्याचो आरोप घालून भाजपा कडेन खोलायेन तांणी असंतोष उक्तायल्लो आसा. उपरांत निराश जावन लेगीत ताणें भाजपाच्या गोंयचो नवो अध्यक्ष दामू नायक हाचेर अविश्वास उक्तायल्लो आसा. म्हज्या मना विरुद्ध जाले, म्हजो विश्वासघात केलो, म्हजो अवमान केलो. कोण लागीं करिनासले तेवळचे आमी लोक. म्हाका जर क्षमता ना आनी ताचेर जर हांव वगी रावलो जाल्यार खऱ्या अर्थान म्हजी राजकीय कारकीर्द संपुश्टांत येवपाची. म्हाका दिसता आमचो मित्र दामू नाईक जो आसा ताका मार्गदर्शनाची आवश्यकता ना. ताणें अनुभवाची मोठी शिदोरी ताच्या कडेन आसा. देवान ताका बुद्दय दिल्ली आसा, बरी दिल्ली आसा, बुद्धिमत्ता दिल्ली आसा. ताणें आमदाराचे म्हणजे विधानसभेनूय काम केलां आनी संघटनेचेंय काम केलां. दोनूय ठिकाणचें ताचें काम जें आसा तें नेत्र दिपक आसा, दिपवणारें आसा. पूण ताका जर कितें आसात ताची समस्या प्रश्न आनी म्हजे कडल्यान ताका जर दिसलें योग्य कितें तरी मार्गदर्शन जातलें न्ही जाल्यार इट इज हीच प्रेरोगेटीव. तो म्हाका एप्रोच जालो जाल्यार निश्चित हांव ताका अवेलेबल आसतलो. प्रश्न